हायवे रोड दाबोली जंक्शन आणि माझ्या फाटल्यान दिसता पळय क्विक सर्विस म्हणून येते गाडी बिडी धुवपाची हे न्ही गाडी धुवपाची हे आसा हे कोणाचे आहा कमला प्रसाद यादवाचे कळ्ळें तुमकां आणि हो कोण कमला प्रसाद यादव पयलीं सरपंच आसलो आणि आतां आजुनूय सरपंच आहा तो आणि वाकचो चिखलीचो हेचो पंचायतीचो सरपंच आणि ते पंचायतीन रावन तो पळय नाटकां करता आणि तेजो मेन बापूय कोण आमचो माविन गुदिनो पळय आसा MLA प्रोटोकॉल मिनिस्टर म्हणटा पळय शेत मारता पळय तो आणि तेका हांगासर हायकोर्टान सांगलेले की तेका कोणे तरी कंप्लेन घातलेली 14/1 14/1 ती जाग्याचेर आसा आणि हेणे कितें केला तुमकां खबर ना फटिंगपणा केला बोगमोळाचो एड्रेस घातला आणि हांगा परमिशन हे घेतला हांगा जागो घेतला पयलीं कितें आसलेलें दोनूय पंचायती एक कशी आसलेली अशें म्हाका दिसता आमकां न्यूजा प्रमाणे आणि आतां ती खरें म्हणजे बोगमोळ आसा जाल्यार बोगमोळ पंचायतीचोच घेवना थंय तेणें घेवंक ना आपल्या पंचायतीनसून सगळें काडलां आणि तेजेर कोणे तरी कंप्लेन घातली आणि त्या कंप्लेन घातल्या तेतून हायकोर्टान सांगलें की तुजें हें बंद कर तेका बंद कर म्हणून सांगलें आसतना सुद्दां तो चालू दवरता आणि तेका आतां सद्दां हायकोर्टाचें कितें कितें जाता म्हणून हेणें काडला आणि कोणाक तरी ते दुसऱ्या मनशाक विकला जाल्यार त्या मनशाक सुद्दां हायकोर्टान सांगलें तुजे सगळे पेपर बिपर हाड म्हणून सांगला हायकोर्टाक सुद्दां फटींग घालता हांवें हो व्हिडियो काडपाक कित्याक त्या हायकोर्टान खरें म्हणलें जाल्यार तेका तो हायवेर आसा म्हणून दाखयना तो बोगमोळा आसा म्हणून दाखयता एक्यूज करता तेका खंय न्ही तेजे 92 स्क्वेअर मिटर कितें जागो आसा तेका फक्त 2000 का चिल्लर कितें पयशे खंय टॅक्स घेतला खंय आणि व्हिडिओ येयल्लो खंय इन्स्पेक्शन करून तो व्हिडिओय बी तेज्या भितर गुंडळ्ळो आणि काय ना दुसरें आनी एकट्यान हांगा 20 मिटराची तो एंटनी म्हणटा पळय तेजे 20 मिटराचो जागो आहा तेका 3000 मानल्या आणि हेजे 92 मिटर हेजो जागो आहा म्हटल्यार हेका कितले वाडटा फक्त 2000 कितें चिल्लर म्हणजे पळया तुमी मतभेद कशे करतात ह्या कमला प्रसाद यादवाक माविन गुदिनोचो बरो आशिर्वाद आहा तेजी 7 माळ्याची बिल्डींग 2017-18 मोडपाक सांगलेले हायकोर्टान ती आजून मोडूंक ना पण 3 मिटर उंचीची घरां लोकांची गरिबांची घरां मोडून हायकोर्टाक दाखयला की आमी मोडला असली नाटकां हो कमला करता हो हेणे आतां हांगा ही न्हू दाबोली एरियान न्हू सगळे आपले गांवचे लोकांक हाडल्या आणि तेंचे हेजेर नांवां बरयल्या असो आमकां दुबाव मारता कित्याक जो तो पळयता हांगा UPचोच लोक दिसता UP बिहारचोच लोक हांगासर दिसता गोंयचो लोक हांगा कोण दिसना आणि हेजी नाटकां चल्ल्या पळय हेजे हें आसा पळय तेणें खरें म्हणून जाल्यार 40 मिटर भितर वचोंक जाय कित्याक हायवे हो केन्नाय कितें जावंक जाता भितर वचोंक जाय तेज्या अंडरपॉनानसून पायपलायन उदकाची गेल्ली आसा MPTचे आनी कितें हे पायपलायन गेल्ले आसा लायटीचे बिटीचे सगळे हांगासून गेल्ले आसा पण ते फाल्यां जर पेट्रोलाचे हे गेल्ले आसा जाल्यार तो फाल्यां जर कितें त्रास जाता जाल्यार तेणें कशें करपाचें हायकोर्टान जेन्ना केस गेली तेणें आपलें खरें म्हणजे जाल्यार धापून दवरूंक जाय आसलें तो फुडें वावराक वचूंक जाय नासलें तो आतां तेणी रावता कोणाक भाड्याक दिला आनी आपल्याचेर कटकट येता म्हणून दाखोवन दिला की आपले न्हू ते म्हाजे न्हू आनी कोणाचें म्हणून अशें करून न्ही फटयता म्हणजे हो हायकोर्टाक सुद्दां फटोवपाचो हो कितें मनीस तो तुमी पळयला आनी हाका आशिर्वाद कोणाचो आमचो प्रोटोकॉल मिनिस्टर माविन गुदिनो हो माविनाचो चमचो तुमकां खबर आहा न्हू हालींच तेंचे आनी एक हायकोर्टान मोडले कितें ते तेणें सगळे थंयसरली दुकानां मोडटा म्हणून हायवेचे कुशीची सिग्नलां काडली ती दुकानां मोडटा न्हू म्हणून तेणें थंय गणपतीक लागून व्हडलो हें बांदलेलें आनी थंय गणपती 11 दीस बी पोसतालो आनी पण हायकोर्टान सांगलें काड म्हणजे काड आनी तें काडला तेका नेवीचें परमिशन ना काय ना पण तो सगळ्यांक माथ्यार मारून तो आपल्याक जाय तशेंच करता म्हणजे इतली डेअरिंग कशें कोणाकूच हांगा डेअरिंग ना म्हणल्यार तो डेअरिंग करता हांगा कमला प्रसाद यादव हो एक कलंक कसो माविन गुदिनो वांगडा आसा आनी माविन गुदिनूच तेज्या वांगडा आसा आनी दोगांय जाण हे खंय जागे कोमलुदांतल्यान माना प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणून घेता आनी मागीर म्हणटा की पळयलेले आसतले जाल्यार ते कोमलुदांत लँड आसता हो प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणून सगळी कोणाक तरी हाडटा
तो मावीन गुदिनो आनी सगळे आपल्या नांवार करून सगळी कोमरुदात लँड सुद्दां तेज्या नांवार येयला. अरे तूं UP बिहारचो, तुका कोमरुदात कशें मेळटा काय म्हणटा. कोमरुदातान आसा कमिटीक मेंबर पळय ते सुद्दां तसलेच कशे दिसोंक लागल्या. पळयात तुमी की कितें नालायकपणा कोण करता. हायकोर्टाचो ताका ऑर्डर आसतना तो बंद दवर म्हणल्यार दवरिना आनी लोकांक विकला तेणें आतां दुसऱ्या कोणाक तरी ताका चलोवपाक दिला खबर ना. आनी अशा रितीन हो कमला प्रसाद येतो लोकांक सतता आनी हायकोर्टाक सुद्दां पिश्यान काडटा. हायकोर्टाक पिश्यान काडटा. हेजेर खरें म्हणून जाल्यार वॉच दवरप चड गरजेचें आहा. देव बरें करूं.